HPV वॅक्सीन ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरस वॅक्सीन नवीन वॅक्सीन लॉन्च केला आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर हलदरान आयज आमी लॉन्च करता वॅक्सीन. हे वॅक्सिनाचे ऑब्जेक्टिव्ह कितें वॅक्सीन कोणाक दिता आमी आनी कितें प्रिव्हेंट खंयचे दुयेंस प्रिव्हेंट करता हेजे बद्दल जाणून घेवपाक आमी तुमकां हांगा थोडीशी म्हायती गोंयांचो हेल्थ ऑफिसर आसा मॅडम आसा आयज आमी हांगा ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरस HPV वॅक्सिनाचे फर्स्ट डोज दिवपाक जमिल्ले आसात. आमचे 3 बेनिफिशरीज आसात. सो हो जो वॅक्सीन आसा इट्स डिफरंट फ्रॉम अदर वॅक्सिन्स. कशें की हो वॅक्सीन कॅन्सर प्रिव्हेंट करता. इट इज अ प्रिव्हेंशन ऑफ कॅन्सर. कसले कॅन्सर? सर्वायकल कॅन्सर. हे जे सर्वायकल कॅन्सर आसा ताचें जो प्रमाण आसा हालींच्या दिसांनी खूब वाडिल्लो आसा. नेक्स्ट टू ब्रेस्ट कॅन्सर फिमेलान सर्वायकल कॅन्सर जे आसा ताचो प्रमाण खूब वाडिल्लो आसा. आणि हे एक वॅक्सीन आसा जे 99.9% कॅन्सर प्रिव्हेंट करता जर सारके डोजान आणि सारके टायमार जे एज आसता त्या टायमाचेर जर सारके घेतले तर 99.9% कॅन्सर प्रिव्हेंशन जाता. सो हो जो वॅक्सीन आसा ऑल ओवर द वर्ल्ड खूब तेंप जाला चालू आसा. इंडियान पासून चालू आसा पण प्रायव्हेट सेक्टरान चालू आसा. ओके, हे जे आता वॅक्सीन आमी गव्हर्मेंट सेक्टरान हाडून सोदता तो हो फर्स्ट लॉन्च आसा तो गव्हर्मेंट सेक्टरान आमी स्टार्ट करतले. हाची एज ग्रुप जे आमी चूज केली आसा ती फिमेल्स आसात जे कंप्लिटेड 13 इयर्स 14 इयर चालू आसा ते 15 इयर्स एंड 3 मंथ्स पर्यंत आमी हो वॅक्सीन दितले. ओके, आयच्यान आमी हो जो प्रोग्राम चालू करतले तो हो फूल मंथ आमी वॉकिंग घेतले. केन्नाय कोणी ते एज ग्रुपान आमच्या PHCन येतले आनी ताका हे वॅक्सीन दितले. सो 14 इयर्स चालू आसतना 15 इयर्स आनी 3 मंथ्स पर्यंत इतल्याच एज ग्रुपान आमी हे वॅक्सीन फिमेलांक दितले. नॉट फॉर बॉयज, ओन्ली फॉर फिमेल गर्ल चायल्ड. आनी हो आतां कित्याक स्टार्ट केला कित्याक आतां हॉलिडेचो टायम आसा. ते स्कूल येना हॉलिडे टायमाचेर आमी हो स्टार्ट करता. सो हे वॅक्सीन घेतल्यान नॉर्मल पयलीं जे वॅक्सीन घेता भुरग्यांक दिता सेम सायड इफेक्ट्स म्हणटा ते कांय ना, नो सायड इफेक्ट. पण केअर घेवपाक जाय. म्हणजे वॅक्सीन दिल्या नंतर कितेंय जर इफेक्ट सायड इफेक्ट जाता जाल्यार आमच्या PHCन आमी येवन ताका ट्रीट करता. पण अशें इट इज अ व्हेरी सेफ वॅक्सीन. आनी हे आतांच वॅक्सीन्स चालू करूंक जाय. पयलींच्यान वॅक्सीन ऑलरेडी आसा आनी क्वॉलिटी ऑफ वॅक्सीन इज व्हेरी गुड एंड इट प्रिव्हेंट्स ऑलमोस्ट 99.9% ऑफ सर्वायकल कॅन्सर. सो ह्या वॅक्सीन अवेलेबल आसा. तुमी तुमच्या आजूबाजून जे चलयां आसात 15 इयर्स 3 मंथ्स जर भुरग्यांची जावना 14 इयर्स आनी 15 इयर्स 3 मंथ्स पर्यंत तांकां सगळ्यांक तुमी हो एक मेसेज दिवंक शकता की हो वॅक्सीन अवेलेबल आसा आनी हो तेंचो फायदो घेवचो. आतां हॉलिडे चालू आसा ताचो फायदो घेवचो. तुमी तुमच्या घरांतल्या आनी तुमच्या नेबरान कोणीय जर भुरगीं आसात तांकां तुमी हें इन्फॉर्मेशन दितले आनी तांकां आमच्या PHCन येवन हो वॅक्सीन घेवपाक तांकां मदत करता. I welcome everybody and आयज हांव इम्पॉर्टन्स सांगूंक सोदता हे वॅक्सीन आहा तें सेफ आसा आनी देर आर नो सायड इफेक्ट्स and I appeal all the parents to bring their daughters and take this opportunity. There is a myth also against this vaccine. There is during menstruation you are not supposed to take vaccine म्हणून, but it is not true. You can take the vaccine. It is safe and it prevents it helps to prevent cervical cancer. Please do come and bring your daughters. Okay, हे वॅक्सीन एकदम सेफ आसा आनी तेजें नांव आसा HPV वॅक्सीन. हे सर्वायकल कॅन्सर आसा म्हणजे पिशवेचो जो कॅन्सर आसा तो प्रिव्हेंट करता.
आनी जायते लोक आमकां क्वेश्चन विचारता की मेन्स्ट्रुएशन आसत जाल्यार आमी घेतल्यार जाता काय म्हणून पळय आमी हें वॅक्सीन घेतल्यार जाता कांय प्रॉब्लेम ना कळ्ळें तुका आनी तुवें तो दिले उपरांत हो बॉल मातसो स्पेस करपाचो आनी आमी तुवें इंजेक्शन हांवें दितली फॉर द लेफ्ट हँड ओके आनी तुज्या नेबराकूय तुवें सांगपाचें जेचे वर्सां 14 कंप्लीट जाल्यार आनी 15 आनी 3 म्हयने पासून जाल्यार हें वॅक्सीन घेवपाक जाता ओके तुका कितें क्वेश्चन बी विचारपाक जाय ओके म्हजें नांव शनाया आनी हांव साल्वादोर दुमोंदो रावतां आयज हांवें म्हाजे खोशेन हांगा येवन वॅक्सीन घेयलें HPV तुमीवूय हांगा येया आनी ह्या इंजेक्शन घेया माझे नाव ऋतुवा देवकर आणि हांव कारवार रावतां हांव हांगासर येवन HPV वॅक्सीन घेतला आणि तुमी येवन घेवचें निधी हटफडकर आना पोंगोटकार हांव आज पयलींच्या उलटना येवन HPV वॅक्सीन घेतला तुमी येवन घेवचें हांव असोसिएला डिमेलो PHN PSC आल्दोना आयज आमी HPV वॅक्सीन लॉन्च केला आनी आमकां आयज 4 बेनिफिशरी आसलेल्यो हें वॅक्सीन आमी कित्याक दिता तें दिता आमी सर्वायकल कॅन्सरा खातीर टू प्रिवेंट सर्वायकल कॅन्सर गव्हर्मेंट हॅज लॉन्च दीस वॅक्सीन okay and to help the girl child so I appeal to all the parents to encourage their daughters to bring to PSC Aldona आमचो टायमींग आसा की 9 AM to 12:30 PM and girls are eligible those who have completed 14 years and 15.3 for this 3 months campaign okay and every day except on Sunday and public holidays they are not supposed to come okay and there is a myth going on that a vaccine during menstruation घेवपाचें ना पूण तशें कांय ना तें वॅक्सीन घेवपाक शकता आनी तुमी ह्या PSCन येवन तुमच्या भुरग्यांक दिवपाचो विथ आधार कार्ड ओके आनी आनी व्हडले अशे डॉक्युमेंट्स ना आनी हे हो भरपूर तुमी लाभ घेवचो म्हणून हांव तुमकां अपील करतां ओके तुमी केन्ना येवपाक जाता तेन्ना आमी टायमींग सांगला की 9 AM to 12:30 PM पूण एक्सेप्ट ऑन संडेज एंड पब्लीक हॉलिडेज ओके ह्या दिसांनी तुमी येवपाक जाता बाकीचे सगळे दीस तुमी येवन हे वॅक्सीन घेवपाक जाता आणि आज आम्ही आमच्या PSCन HPV वॅक्सीन लॉन्च केल्ले आसा आणि आम्ही आज 4 भुरग्यांक वॅक्सीन दिला आणि हे मेन वॅक्सीन कित्याक लागून दितात तर HPV ह्युमन पेपिलोमा व्हायरस हा हे सर्वायकल कॅन्सर हो फुडें भुरग्यांक जावं नयो म्हणून ते वॅक्सीन आमी हांगा आमच्या गव्हर्मेंटान लॉन्च केल्ली आसा आणि ते आमी आज हांगा दिल्ले आसा आणि हांव सगळ्याक आवय पेरंट्सांक रिक्वेस्ट करता की जेंची भुरगीं चलयो ओन्ली फॉर गर्ल्स 14 वर्सां जी कंप्लीट जाल्ली आसा टील 15 इयर्स तेणे आपल्या भुरग्याक ते वॅक्सीन हांगा येवन दिवचे आणि हे वॅक्सीन आमी हांगा डेली दितले 9 ते 1 मेरेन आणि एक्सेप्ट संडे एंड हॉलिडे आणि हे 3 महिने आमचो कॅम्पेन चालू आसा ह्या 3 महिन्याक आमी हे वॅक्सीन जे दितले ते 14 वर्सां 15 वर्सां 3 महिने आणि तेच्या नंतर ते फक्त आमी रेस्ताराच्या दिसा दितले आणि ते मागीर आमी सगळ्या एक आमी सेंटरांनी दिवपाक शकता तुम्ही सगळ्यांनी हांगा येवन तेजो फायदो घेवचो हो गव्हर्मेंटान आमकां भरपूर असो आमकां हें केल्लें आसा हेल्प केल्लें आसा तेका लागून तुमी तेजो गैरफायदो घेवचो न्ही आनी ते लोकांक कितें सांगलें म्हणून तुमी आयकवचें न्ही आनी तुमी तुमच्या भुरग्याक सगळ्याक हे प्रोटेक्शन दिवचें भुरग्याक सर्वायकल कॅन्सर फुडाराक जावं म्हणून इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागणी करतां